ह्या क्षणाक हांव कांयच सांगूं शकना. ह्या क्षणाक हांव बीजेपी विरुद्ध लढला आनीक हांव एक्सपेक्ट करता की गोंयांत कितें तरी चेंज जावपाक जाय. Let us see what. BJP is going to win in Shirda constituency with more than 2000 majority. So तुमचे कॉन्स्टिट्युन्सी कावंटींग पयलींच आसा न्ही? आता पयली सुरवात. कितले मतांचे मार्जीन शें दिसता? 2000 वयर आसूंक जाय. About 2000. About 2000. Sir, ह्या खेपे कितें दिसता तुका, एमजी तुमच्या फुड्या रावले कडेन आसा? लास्ट टायम तितली जोर नासलो एमजीचो, ह्या खेपे? आतां तसो व्हडलो जोर नाशिल्लो, पूण पळय, counting is very short period. पूण हांव जिखता तातूंत दुबाव, म्हणजे बीजेपी जिखता, हांव जिखता तातूंत दुबाव ना. कितले अंदाज कितले? 2000 वयर आसपाक जाय. कार्यकर्ते येयले तुमचे बरोबर? हय, आयल्या, खूब जाण आयल्या आनी येवपाचे आसात.